जाता अशें कितें काम आसा जाल्यार म्हाका न्हू जस्ट व्हॉट्सएप मेसेज करात तुमी। हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग। व्हेरी गुड मॉर्निंग। हांव मातशें भायर सरपाक रेडी जाल्लें ते ग्लास डोराचें पळोवपाक, बट तेणेनूच आत्तां कॉल केलो की रेडी जाला तुमी व्हरपाक येया म्हणून। सो आमी बेगीन आमी भायर सरता आतां। गाडी म्हणजे व्हेहिकल व्हरची पडटली, आमची आसा ती आमी घेवन वयता आनी होप सो ताणें आतांच तें हाडून फिट केल्यार पुरो। सो चला। सो आमी न्हू आतां आमची कसली रे बेंज स्पोर्ट्स कार 4 व्हीलर पिटी कार फाटले दाखयना तुमकां। सो स्टेरिंग दिसल्या पुरो। सो हे घेवन आमी वयता आतां ग्लास डोर हाडपाक। ग्लास डोर लागले आणि सगळं फिटिंग केलें। आमी मातशें होप करताली की मिरर आनी बाकीचे ते एक नेम प्लेट आहा तेवूय लागतले, पूण ते जावंक ना। ते आतां नेक्स्ट सेशन उरलें आनी एक पायप आमकां मेळना, म्हळ्यार आमची ही ब्रेड शॉपाची चड आसा, सो तितले फिटाचे ते पायप मेळना। सो ताका आनी कितें तरी करचें पडटलें, लोखणाचें बीन कितें हाडून कटन फ्रेम करची पडटली हांगा पार्टिशन करपाक। प्लंबरींग थिंगूय सगळें तशें आसा, प्लंबरूय मेळूंक ना। सो चला फ्रेंड, इतलीच अपडेट आमच्या शॉपाची। फुडें कितें जाता तें दाखयता आनी कंप्लीट जातलें केन्ना आनी ओपनिंग जातलें केन्ना तें सारकें अजून खबर ना म्हाका, बट म्हाका अशें दिसता की बेगीन ओपनिंग जावंक जाय आसलें। पळोवया कशें जाता तें, कित्याक ऑलरेडी खूब टायम जालो शॉप हें केला, ऑलमोस्ट मंथ जावपा येयलो, जालो म्हणल्यार जाता, ओपनिंग जावन अजून। सो लेट्स होप फॉर बेटर। फ्रेंड्स, ओदोळ आमी शॉपा वयल्यान घरा येयली आनी हांवूय सामकें मातशें अपसेट आशिल्लें, कित्याक तितलें काम जावनासलें। तुमकां कळ्ळां आसतलें हांव उलयलां ते भशेन। मागीर घरा येयली,
जेवली बीन आनी भुरग्यांची स्टडीज बीन घेतली आनी मागीर परत मातशी रेस्ट करून बी मातशी भायर सरली परत पळोवया म्हटलें ते पायप बीन मेळटा मिरर अटॅच करपाक ते स्टड्स कशे येता ते बीन ते पळोवया म्हटलें आनी अशें प्लंबरी आसलें मागीर तितल्यान आमचो भाई येयलो देर म्हजो आनी तेकाय विचारलें सो तेणें एक कॉन्टेक्ट दिलो आनी होपफुली फोन घेतलो तेणें आनी जालें कितें आसता ना प्लंबर आमी खूब पळयलें पूण कितें आसता ते बिजी आसता व्हडल्या कामान मागीर तें काम सोडून तांकां येवपाक मेळना पावना अशें जाता आनी मडगांव एरियेक म्हणजे बरें भरपूर मेळटा हांगा आमचे भितर पडटा न्हू तरी आमकां मेळ्ळो एक मागीर ताका कॉल केलो सो ताणें फाल्यां सकाळीं 8 येता सो म्हाका मातशें बरें दिसलें सो फाल्यां सकाळीं ताणें 8 येता म्हटल्यार होपफुली येयल्या पुरो मागीर आमकां तें मिरर लावपाचें बी ते सगळें मेळ्ळे स्टड्स फक्त आतां ते पायपाचें कांय जावना पळोवया कशें कितें जाता ते फाल्यांचेर सो ही दिसाची अपडेट आसली आनी हांव तुमकां कित्याक दिता अपडेट पॅचलें आनी शॉपाचें बी तुमकां कांयच सांगूंक नासलें कित्याक तेन्ना सिजन आसलो बिजी आसलें मागीर पळोवया म्हटलें तें ऑफ सिजनान मागीर ती चावी दिली मागीर डेली आमी इल्लें पयलीं कांयच करूंक ना 8 दीस अशेंच गेले एका तेका सोदता म्हटल्यार गेले आतां तुमकां कित्याक सांगता हांव तुमी म्हाका कितें कितें एडवायस दिता सजेशन दिता मागीर म्हाका मातशें बरें दिसता खूब जाणां आसा जी म्हाका म्हाज्या खातीर बरें मागता बरें दिसता आनी आतां आनी एक न्यू म्हाका आतां हें येता म्हटल्यार मेकअपाचे क्लासीस विचारता ब्युटिशनाचे क्लासीस खूब जाणां विचारता म्हाजे जे व्ह्युअर्स आसा सबस्क्रायबर्स आसा पूण थोडीं जाणां पयसली आसा मडगांव कलंगूट म्हापसा पणजे अशीं म्हाका कॉल्स येयल्या सो कशें तरी हांवें तांकां सांगलां की शॉप फूल स्टार्ट जातकूर हांव अनावन्स करतलें मागीर पळोवया म्हणून कशें कितें जाता तें सो तेणी बरें म्हटलें आनी सगळ्यांक होल्डार दवरला ताका लागून जेन्ना हे जाग्यार पडलें न्हू मागीर हांव तुमकां सगळी अपडेट दितली क्लासी हांगा घेतले काय खंय घेतले थोडीं जाणां म्हाका अशें म्हणटा की थंय सेंटर आमच्या थंयच पळय आनी घे थोडीं जाणां आसा स्टुडंट जाल्यार सो ते सगळें फुडल्या म्हयन्यान म्हळ्यार हो म्हयनो असो एंडाक म्हळ्यार हांव करपाक ट्राय करतलें कित्याक सांगतना म्हाज्या व्ह्युअर्सांक हांवें होल्डार दवरला थोड्यांक न्हू ह्याच म्हयन्यान जाय आसलो मेकअप कोर्स बी न्हू अपडेट दिता सॉरी जाता तितले बेगीन हांव तुमकां सांगतलें नाजाल्यार तुमी आनी खंय तरी करूंक शकतले न्हू तुमी म्हाजेरच रावपाक नाका तुमचो टायम वेस्ट जावपाक नाका म्हणून सांगता आनी दुसरें म्हटल्यार थिंग्स येता म्हाका एक एकदां कॉल बी मिस जाता अशें कितें काम आसा जाल्यार म्हाका न्हू जस्ट वॉट्सॅप मेसेज करात तुमी इन्स्टार सुद्दां खूब जाणां मेसेज करता पळय न्हू मागीर वॉट्सॅपार मेसेज जायना आनी एक एकदां इन्स्टा वयल्यो मेसेजी तश्यो उरता रिप्लाय दिनासतना ताका लागून म्हणटा की म्हाजो डिस्क्रिप्शन बॉक्सान नंबर आसा प्लीज तुमी वॉट्सॅपार म्हाका एक पिंग करचें की आमकां अशी मातशें ब्रायडल मेकअप जाय काय गॅस्ट मेकअप जाय कितें तरी डिटेल जाय म्हणून मातशें प्लीज म्हाका वॉट्सॅपार कॉल जर मिस जालो न्हू रागार जावं नाका सॉरी एक एकदां जाता ह्या दिसांनी जाल्यार तुमी वॉट्सॅपार मेसेज करून दवरा ओके सो इतलें म्हाका सांगपाचें आसलें थँक्यू सो मच फ्रेंड्स हो व्हिडिओ हांगाच सोंपयता फुडले व्हिडिओन आनी मातशें शॉपाचें काम जावन तुमकां दाखोवपाक मेळ्ळा पुरो सो चलात तर मेळया फुडल्या व्हिडिओन तितले म्हणसर बाय